गोयचे पहिले मुखेलमंत्री दयानंद बांदोडकर हांची आज 51वी पुण्यतिथी। मात तांच्या समाधीची दुर्दशा पळयल्यार राज्य सरकार तांकां इतकोच मान दिता काय कितें हाचेर लोकांनी प्रश्न केला। गेल्या वर्सा सीएमान भाऊसाहेबांच्या समाधीचे दुरुस्तीचे काम करपा खातीर फातर घाल्लो, मात तें काम मात पुराय जाल्लें दिसून येना। ह्याच संबंधान कांय दिसा फाटीं समाज कार्यकर्त्यांनी आवाज केल्लो, मात आजून हें काम पुराय केल्लें ना। गोंयच्या थोर फुडाऱ्यांक अशें लेखप ही सामकी दुर्दैवी गजाल म्हणत आमकां खूब वायट दिसता अशें लोकांनी म्हणत खंत व्यक्त केला। भाऊसाहेबांनी गोंयच्या विकासाचें मार्गदर्शन केल्लें आनी तांची समाधी मेंटेन न करता अशी अवहेलना ही दुसऱ्या खंयच्याच राज्यान जावची ना अशें लोकांचें म्हणणें। भाऊसाहेबांच्या समाधीचेर फुलां न अर्पण करता ती भायर करप ही लजेची गोष्ट आसा, सगळ्या जनते खातीर, देशा खातीर तशेंच सरकारा खातीर अशेंय लोक म्हणटात। फुडल्या वर्सा मेरेन जर ह्या समाधीच्या दुरुस्तीचें काम पुराय जालें ना, कॉन्क्रीट कितेंय हांगा केलें ना जाल्यार लोकांक हाचेर आवाज करपाक भायर सरल्या बगैर उपाय उरपाना अशें म्हणत लोकांनी आपलें मत मांडलां। पुण्यतिथी त्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान सरकाराच्या वतीन तांकां आमी मानवंदना दिवपा खातीर हांव म्हजे सयत आमचे पावर मिनिस्टर पद्मसिंग जवळीकर, तांच्या फॅमिलीतले सगळे मेंबर्स, सीएस, बाकी सगळे एडमिनिस्ट्रेशनांतले अधिकारी हांगा हजर आसा आनी तांचो सदोदीत सरकार तांच्या केल्ल्या कामाचो याद आनी व्यक्त करता। आमी पुराय समाधी स्थल रिनोवेट करपाक घेतला, ऑलरेडी तेजो डिजायन हो रेडी केला आनी तो डिजायन रेडी करता आसतना तांच्या फॅमिलीकूय विश्वासान घेतला आमी कशा पद्दतीन करता तेजें बेगिनात बेगीन काम सुरवात जातलें आनी जाता तितले बेगीन हें काम पुराय करपाक। गेल्या वर्सा फाटी घातलेली सर, आजुनूय एक वर्स थोडोसो डिजायन आनी बाकीच्या कामाक उशीर लागला, पण जाता तितले बेगीन आमी काम सुरवात करता। शॉक बसलो आणि खूप वाईट दिसलें हे जालें ते पळोवन। आता इतली इच्छा की बेगीन ते सरकारान हे करून घेवचें म्हणून रिपेर करून घेवचें अशें दिसता। बेगीन वेळ न लावता खूपच वायट दिसलें इतलें पळोवपाकूच शॉक बसलो म्हाका, आमकां सगळ्याकूच फोटो पळयल्ले अशें जालां म्हणून। तर आतां इतलीच इच्छा आसा की बेगीन ते करचें कारण धक्कोच बसलो आमकां। तुमचे बाबाचे समाधी कडेन वचपाक मेळना तुमकां आनी पांयां पडपाक मेळना, भितर वचपाक मेळना, हें करूंक मेळना। दुख्खद गोश्ट अशी करी रिनोवेशन करता म्हणून गेल्या वर्सा पाटी लायल्ली सरकारान, बेगीन केल्या पुरोवचें म्हणून इतलेंच मागता आमी की सडसडीत आतां पण आता एक वर्ष जालें अजून काय म्हणा। हें आतां बेगीन करचें आसा इतलीच आमची इच्छा आसा। आमी उलयला तांचे कडेन, जाता तितलें शक्य तितलें तांणी बेगीन करचें हीच इच्छा आसा आमची। खूब वायट दिसलें केन्नाच्यान आमी लागिल्लीं तांच्या हाची सांगत आसा आमचे लोक की बेगीन करा पूण तांचें रिनोवेशन केन्ना करपाचें आशिल्लें, ताका आतां खूब विलंब लागला, आतां करचें अशें दिसता बेगीन। माझे म्हणणें कितें, भाऊ आमचो आसा फॅमिलीचोच न्ही, तो फूल गोंयचो आसा भाऊ। ओके, आणि अशी दशा करप आमी तेंच्यांनी फोटोग्राफ पळयले 7-8 दिसाचे पयलीं आयले ते फोटो भितरले भितर कॉलेक्ट केला समाधी। ओके, आणि दॅट इज वाय आज आमी भितर पावूंक शकले ना आनी फॉर द फर्स्ट टायम इतले 50 वर्सांनी फॉर द फर्स्ट टायम अशी दशा जाल्या की आमकां समाधी आमी एंट्री जावंक शकना। ओके, हाच्या दिसा आनी भायर आमकां समारंभ करचो पडटा। ओके, लजेची गोश्ट आमी आतां पळयता डेव्हलपमेंट करता मेंटेनन्स कांयच ना। कला अकॅडमी तुमी उडयली, आतां समाधी उडूंक लागले, खंय तरी चुकता आमचें। ओके, खंय तरी चुकता, बरोबर न्ही। वी हॅव टू पूट आवर मायंड्स टुगेदर एंड गेट इट डन। ओके, वी हॅव टू स्टार्ट रिस्पेक्टींग आवर सिनियर्स। आमी सिनियर लोकांक आमच्या सिनियर लिडरांक रिस्पेक्ट करना जाल्यार उरले कितें सोसायटीचो अर्थ। रिनोवेशन करता म्हणटा पण मेंटेन करना, खंय तरी चुकलें, एकदम वायट गोश्ट। भाऊसाहेबांची पुण्यतिथी ह्या पद्दतीन हांव ताका अनाथ म्हणटलो, करची पडप हें सगळ्या गोंयचें दुर्दैव अशें म्हाका दिसता। सरकार गेलीं 10 वर्सां हांव जाणा ताजो डेव्हलपमेंट कसो जाता तो। 10 वर्सां प्रत्येक वर्सा हांव पळयतां की लिकेज जाता, सगळें जाता, तात्पुरतें वायट वॉशिंग करतात आनी समाधी दुरुस्त करपाचें लक्ष कोणाच कडेन ना। त्यामुळे आज ही अवस्था आयली। फाटल्यान लागून गव्हर्मेंटाच्या लोकांनी गेल्या वर्सा हांगा फावंडेशन स्टोन म्हणून एक ल्हान पिलर केलो आनी ताचें उद्घाटन केलें। ताचो डिजायन तयार जाला,
पण हातान घेवपाक कित्याक गव्हर्मेंट सोदिना हें म्हाका कांय कळना. शेजाराकूच मनोहर पर्रीकरांची समाधी आसा. मनोहर पर्रीकरांची समाधी आसपा बद्दल आमकां कांय म्हणणें ना आमचें, पण ज्या भाऊ साहेबांनी नॉन करप्ट गव्हर्मेंट खऱ्या अर्थान आणि नैतीक अधिष्ठान आशिल्ल्या सरकारची आणि ह्या प्रशासनाची नीव घातली, गोंयाक एक मार्गदर्शन केलें, दिशा दाखयली गोंयच्या विकासाक, त्या मनशाची अशी अवहेलना जी आसा ही खंयच्या स्टेटीन जावची ना जी गोंयान जाता. बाकीच्या ठिकाणचे जे युगपुरुष आसता तांची शान बाकीच्यो सगळ्यो स्टेटी बऱ्या पद्दतीन दवरता. ह्या स्टेटीक कितें जालां तेंच म्हाका कळना. आणि लक्षात घेया की लोकांचो भरपूर प्रक्षोभ आसा. आतां जी वेवस्था तांच्यांनी केली, समाधीचेर पुष्प समर्पण न करता भायर हाडून वयर हाडून ताजेर समर्पण करप ही लजेची गोष्ट आसा जनतेच्या दृश्टीन, देशाच्या दृश्टीन आणि सरकारच्या दृश्टीन. फुडल्या वर्सा पर्यंत हांगा जर कॉन्क्रीट कितें जर उबें जर रावना जाल्यार जनतेक भायर आयल्या शिवाय आनी दुसरो पर्याय उरचो ना अशें म्हाका दिसता.